बापासमोर सर्व यामी एकटाय झाल्या, भक्तीला विमोना. उतर हे ऐकू, आमकां समर्पून पवित्या बलिदाना. येया गावया एका स्थळ्या, उल्हास उठे देवा. गीता गाया लाली अर्घा दिल्या, ताळे केल्या स्वरूकारा. येया गावया एका स्थळ्या, उल्हास उठे देवा. गीता गाया लाली अर्घा दिल्या, ताळे केल्या स्वरूकारा. वेलांकरी माय आज आमच्या फिरगेजींचे स्त्री संघटनाचे सांदे आपलो वार्षिक दिवस आचरण करतना तांचे पसत आमी मागुया. बरी भलायकी सेवा करचें मौन सदांच तांकां देव फावो करून दी. प्रत्येक जावन मोरये मायच्या मोजातीन देवाची आशिर्वादां तांचेर देव वतून दी म्हणून तांचे पसत ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. तशेंच आमची खासगी मागणी तशेंच आनी जायत्या जाणांनी आमचो मागण्याचो आदार मागला. सगळी मागणी संगात घालून ह्या मिसाच्या बलिदान भाग घेतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसूं दी म्हणून कलतेपणी आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपूण तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगचनो देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्ता. आयचे हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटो आयती जाल्ल्या याजक आनी देव तेंपलान एकठांय जाल्ल्या तुमकां सर्वांक श्री संघटना तर्फेन मोगाचो येवकार मागता. आयची देवस्तुती देवाचें घर पवित्र देखून ते नितळ सांबाळूंक आपोवणें दिता. आमची कूड संवसाराच्या गर्भांत विलीन जातना आमचो आत्मो देवाच्या राजान प्रवेश जावंक आशेता. पूण देवा आनी मनशा मदें एक बृहत सागर उबो आसा. तो सागर मनशांच्या पातकांचो. आमच्या पातकां खातीर जेजू खुर्सार मेलो. आमचे खातीर जेजू ह्या संवसारांत ओपारींनी उलयलो. जायती शिकोवन दिवन ताणें आमकां दिली. ती आमी पवित्र पुस्तकी वाचता. आमची कूड आमी देवाचें मंदीर म्हूण वळखून संवसारी कुशालयेक आनी बुलोवण्याक लाभदानाशें ही कूड सांबाळूंक जेजूची कृपा मागया. तशेंच आज आमी श्री संघटन संगता मेळून स्त्रियांचो दीस संभ्रमता. मार्च 8 तारीखेर जागतीक स्त्रियांचो दीस म्हूण निमयरला जाल्ल्यान आम्हा सर्वांक वर्त्या म्हत्वाचो दीस. जेजूची आवय आमची माय मोरी एक आदर्श स्त्री. तिची देख आमी घेवया आनी ससाय मागया. स्त्री घरांतली सोबाय, कुटुंबांतलें अलंकार. स्त्रीनातलें घर देवनातलें मंदिरा सारकें. आज स्त्रियो विविध क्षेत्रांनी संवसारार सेवा दिवन आसात. स्त्री एक सार्थक सेवकी. तिची सेवा आपणायनातलो कोणी ना म्हणयेत. एक दादल्याक बायल जावं, भुरग्यांक आवय जावं, ती ल्हान व्हड करून क्रिस्ती मौल्यांनी भरता. त्याग सॅक्रिफीस करून कुटुंबान तिचो मोगाचो पात्र. परण्या सोल्याचेर एक नदर घाली तर जायती बावडटी स्त्रियांची नांवां आमकां वाचूंक मेळटात. तांच्या विशयान समजूंक शकता. नव्या चल्ल्यान जेजूच्या परगट जिणयेंत स्त्रियो ताच्यो पाटलाव करून ताच्या कश्टा मरणाच्या पाशांवा वेळार सांगात दिवन जेजूक निकेपेता म्हणसर सांगात दिलो.
जेजूक निकेपिल्ल्या फोंडा लागीं पयले पावुल्ल्यो स्त्रियो जावन आसात। आमी खऱ्या क्रिस्ताचो पाटलाव करया, जेजूचे पाटलावदार जावया, जेजूच्या वाटेन चलया, फिरगजेन वाड्यान कुटुंबान एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन चलया। निस्वार्थी सेवा ह्या समाजेन फिरगजेन दिवन जिवान जेजूची साक्षी आमी जावया। आजुनी ह्या संवसारान जावच्या स्त्रियांचेर शोशण अत्याचार हाचे तावन सर स्त्रियांक राखमण देवा कडेन ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र आमा समेस्ता मागया। आणि ह्या पवित्र रितीन फावो ते बरी वावटी घेवचे खातीर आमची पातकाची आमी तूक धरया। सांगाता आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो व्हडा प्राण, ह्या पासून बेगेवन सदांच हांव काय मरये। सगळ्या देवदूतांनी आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनयत करतून प्रार्थना मागता। सोर पदवीदार देव आमची काकूळ करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो। सर्वेस्पराबो पवित्र देवा, नेस पात्राच्या मंदिरांनी पूण आमच्या काळजांनी तुका आमी बुजोवंक आनी खरो मान दिवंक फावो। पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजे जिवे मंदिर आमी बसतायता आनी तुजे खरी भक्ती आमी करिना। तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनरुत्थानाच्या बळान आमकां नितळ निर्मळ करून तुजे महिमेक भेटयलेलें जिवीत आनी पवित्र मंदिर जेजू सवय आमी जावंक निर्मी। आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवडीक चलयता ससनाच्या ससना। निर्गमन पुस्तकांतले वाचप। देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो। म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय। मुर्ती वा कसलेच वस्तूंचे रूपणें करिनाका, जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणी बांदल्या उदकांत आसले वस्तूंचे। तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा ताची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्याक सोसिनातलो देव। म्हजो द्वेश करतेल्याच्या भुरग्यांचेर ताचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजशी करतलो। पूण म्हजो मोग करतेल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटेल्यांक ताच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो। सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटेल्यांक सर्वेस्पोर शिक्षा दिनासतना रावचो ना। साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भगवंतपणी सांबाळ। दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत, पूण 7वो दीस सर्वेस्पराच्या तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत। त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय, जावं तुवें, जावं तुज्या पुतान, जावं तुजे धुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुजे साकरणीन, जावं तुज्या जानवरान, जावं तुजे सवें तुज्या घरांत वस्ती करतेल्या परक्यान,
कित्याक सरस्परान सो दिसांनी सर्ग आनी संवसार दर्यो आनी तांतूं आसा तें सर्व रचलें. पूण त्या 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो. त्या पासत सरस्परान साबताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सरस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करिनाका, सोरी नाका, तुज्या पेल्या विरोध फोर्साक सांगिनाका, तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका, तुज्या पेल्याची बायलेची वा ताच्या साकराची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताचे कसलेच वस्तूंची आशा करिनाका. देवाचें उतर हें. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. सरीसपरीची शिकून भोव बरी जीवाची ती घटा. सरीसपरीची नियमा मोती गुजवा नेत्यांची ती जाणवा. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. सरीसपरीच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सरीसपरीच्यो हुक्म्यो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. सरीसपरीचे बेमिरान पवित्र सदांच पाळटा ती. सरीसपरीचे निर्णय विश्वासपाव ते सगळे नीतीचे. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. भांगराप्रास आबट भांगराप्रास मोनाकता दुस्कायेची. मोवाप्रास बळींतल्या मोवाप्रास सडकोटशे तुझे कायदे. सोम्या तुझे लागी आसा पुत्र सस्मिक जिविताची. सांत पावलून कोरिंथकारांत बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, होय जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जाणवाय सोदतात, पूण आमी कुर्सयल्ल्या क्रिस्ता परगडता. जुदेवांक तो एक अडखळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाचे जाणवाये प्रास उत्तम, आनी जे कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बोळा प्रास बळिश्ट. देवाचें उतर हें. उद्गार. वंदन तुका Christa, महिमे
आसो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो ताका सत म्हणलेल्यांक ससनाचें जिवीत मेळच्याक तुका क्रिस्ता महिमे बरीद्वाया तुका क्रिस्ता महिमे बरीद्वाया सर्वेस्प तुमचे सोवे आसू जुवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सडोवन गेलो. देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वांटतले वेपार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळयोवन ताणें सुमाचें एक चाबूक कशें विंचलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें. वाटावगाराचे मांड ताणें वोमते घाले आनी तांची नाणी शिमटायलीं. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, खाडाय हें हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात. तो वळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासता. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या सिसांक उगडास आयलो. देव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. देवानी म्हळें, कितें? हें देवळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयलो आपल्या कुडीच्या देवळा विशांत. तांणी अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवन उठयल्या उपरांत ताच्या सिसांक उगडास आयलो. तो वळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी ताणें सतमंतली. पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्ली असर्या पळोवन साबार जण ताका सतमानूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशाक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरें जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुजवात गरज नातली. देवाचें उतर हें क्रिस्तातय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, करावळीच्या सर कोंकणी कुटुंबाक सप्टेंबर असो म्हयनो काळजाक लागीं जाल्लो म्हयनो. कित्याक म्हळ्यार ह्या म्हयन्यांत मोदी साहेबिणीचें नोवेन आनी फेस्त आमी करता. ती आदी जावन आयिल्ली ती रिवाज न्ही, आनी एक 10 दिसांची ती तयाराय. 9 दीस फुलां आनी 1 दीस फेस्त, 10 दीस. आनी भुरग्यांक विचारल्यार हांव आतां फुलां हाडचो काळ, भारी खुशी भुरग्यांक. व्हडांक विचारल्यार दुसरे रटावळे दुसरे कामां आसतात. आनी एक काम तांतू ह्या म्हयन्यान प्रत्येक जावन हे फेस्त लागीं येतना जावन आसा घर क्लीन करचें न्ही. माळो उथो पोरणी आयदनां माळ्यार आनी कितें आसा पुराय हेटी क्लीन करता आमी. आले खरी खंय आनी गैराम खंय जयराम खंय कितें आसा घरचें पूर आमी क्लीन करता वर्साक एक फावटी. उरले हेर दिसांनी आमी क्लीन करता. पूण त्या वेळार त्या टायमार एक दीस आमी रायतो आनी सगळें क्लीन माळो आनी कितें आसा घरान पुरा क्लीन करता. आतांच्या भुरग्यांक माळो आनी उतो म्हळ्यार गोत्तू ना. कित्याक एल्ला टॅरिस म्हणे आगिदे टॅरिस घरां. माळो खंय आसा गोत्तू ना, उतो खंय आसा गोत्तू ना. सोब दिसांक हाल आमी चिंता तितून.
न्ही पूण आमी आदी तावन ती एक पद्दत आसली आमच्या घरांनी माळो नितळ करचो वतू नितळ सगळें घर नितळ करचें त्या दीस आनी आमच्या घरा आमी 10 जाणां भुरगीं घेवन सगळ्यांनी राजा त्या दिसकाला वचनातले आमी घरांत आसतले माळो क्लीन करूंक आनी ते जाल्या उपरांत घरात लागीं एक व्हळ आसलें पुरो वचून ढप्प करून उडयल्या भारी खुशी त्या दीस वय मोगाच्या भावनो सप्टेंबर म्हयन्यांत आमी आमची घरां क्लीन करता खरेंच मातसो काळ जावन आसा आमची ह्या कुडी भितर आसचे एक थाबेर नाकले काळीज आनी मन क्लीन करचो टायम जावन आसा नितळ करचो टायम जावन आसा खरेंच मातसो काळ 40 दीस पवित्र सभेन आमकां दिल्यात आनी प्रत्येक जावन हो काळ जावन आसा आमचें मन आनी काळीज क्लीन करचो टायम आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून मंदीर नितळ केलें आनी आज तें मंदीर जावन आसा आमचे इगर्ज जाल्यार आनी ताचें वट्टें मंदीर जावन आसा आमचें काळीज आमचें मन कित्याक थंयसर सोमीची येता थंयसर सोमी रावता आनी थंयसर सोमी आशेता सदांच आमच्या सांगाता आसूंक आनी जशें जेजून त्या दीस 2000 वर्सां आदीं जेरुसलेम मंदीर क्लीन केलें आनी तस्सो जेजू आज आमकां आपयता आमचें काळीज आनी मन नितळ करूंक कशें नितळ करचें तें पयलें वाचपान सांगलां कालें सांगलां 10 उपादेश देवान मोयजे मरिफात ताच्या मुखांत 10 उपादेश दिले भुरग्यांक विचारल्यार आमी 10 उपादेश कोणें दिले म्हळ्यार पयलें नांव आमचें मोयजेचें मोयजेन 10 उपादेश दिवनात देवान मोयजेच्या मुखांत ताचे मरिफात आमकां 10 उपादेश दिल्यात न्ही आजकाल आमचे प्रोटेस्टंट भाव कातोलिकांक बोट दाखयतात तातूंत 10 उपादेशांत एक दीस उपादेश विरोध आमकां उलयतात आमकां केणटात आमचे विरोधच उलयतात ते तुमी सारके ना कातोलीक खंयचो उपादेश तो कोण आमकां तागे एक 10 उपादेशांत एक उपादेश आमचे प्रोटेस्टंट भाव आमकां बोट दाखोवन म्हणटात तुमी सारके नात बायबलान बरयलां जाल्यार ताचे विरोधूच तुमी करतात कोण आमकां तागे खंयचो उपादेश म्हणून पयलो उपादेश आनी पयलो उपादेश कितें म्हणटा म्हजे शिवाय आनीक दुसरो देव ना मोती नात इमाचे नात बोंब्या पुजा करूंक ना आनी हे आमचे प्रोटेस्टंट भाव आमकां बोट दाखोवन सांगतात तुमी मुर्ती पुजा करतात तुमच्या इगर्जींत इमाचे आसात तुमच्या घरांत पैनल आसात तुमच्या घरांत मुरयेचे पिक्चर आसात संतांचे पिक्चर आसात आनी तें आसा हें आसा कोंत आसा तांचे आमचे विरोध आनी एक फिर्याद मांडची सारकें गी आमी म्हणटा ताणें सांगलें सारकें कित्याक मुर्ती पुजा करून वच इमाजे दवरून वच पायनाले दवरून वच जाय जाल्यार पळया कातोलीक कुटुंबां तावन प्रोटेस्टंटाक गेल्लीं कुटुंबां पळया तांच्या घरान एक फोटोय ना बायल मनशाच्या पयले बायल मनशाच्या गळ्यांत खरया मनी नासतली एक भांगाराची चेनी आसनातली आतां ल्हव घालतात म्हळ्यार भांगाराक मोल जाता पयले घालनातली आनी थोडी सांगतना आमच्या कुटुंबाच्याक वय ते सत म्हळ्यार आमकां गोत्तू ना बायबलांत कितें आसा कितें ताणें सांगतना आन्सर दिवचें म्हण आमकां गोत्तू ना कित्याक आमचो बायबल कित्याक सीमीत जाला म्हळ्यार मागणें जाल्या उपरांत त्या दिसाचो वंचन ओके 4 वळी 5 वळी वाचल्यो ताच्या उपरांत काय जालें जेजूचे सुवार्त दिल्लोसो नियाळ आसा मूग जालें एक 5 कडेन तेर्स पूण बायबलांत कितें आसा म्हण आमकां गोत्ता की प्रोटेस्टंट भाव कितें करतात म्हळ्यार तें उत्तम हांव सांगचें न्ही इल्लेशे म्हण थोड्यो बायबलांतल्यो वळी बायहाड करतात वाक्यां आनी तातूंत ते लळटात आनी ते येवन सांगतना बायबल वय न्ही आमकां कित्याक म्हळ्यार आमकां गोत्तू ना कितें आसा बायबलांत इमाज्यो पिक्चरां पिंतुरां आसचें सारकें सोकू तें बायबलांत आसा मोगाळ भाव बीन कित्याक आमच्या इगर्जांनी घरांत इमाजी आसात पायनल आसात पिंतुरां आसात तें सांगता कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमकां आन्सर दिवंक गोत्तू ना आनी बायबलांतलीं उतरां सांगून तुमकां खात्री करता पयलें जावन आसा निर्गमन ग्रंथ अध्याय 25 वळ 10 ते 20 हांगा देव मोयशेक म्हणटा कितें म्हणटा म्हळ्यार बाबूल रुखाची एक पेट कर आर्काची पेट आर्काची पेट केल्या उपरांत पेटेच्या दाव्याक आनी उजव्याक
2 भांगाराचे दुतांचे स्वरूप कर, म्हळ्यार इमाज्यो कर, आनी त्यो त्या आर्काच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसय. भांगाराचे 2 स्वरूप. कोण म्हणटा? देव म्हणटा. कित्याक ताचे तावन तुमकां गोत जावं दी, देवाचे बुडवे, देवाचे दूत ह्या पेटेचे राखणे जावन आसात. हांवें सांगिल्लें न्ही, देवाचें उतर बायबलांत आसा. आनी आमचे प्रोटेस्टंट भाव व्हडल्यान बोव मारतात, तें एक जालें. ताच्या उपरांत निर्गमन ग्रंथ अध्याय 29. हांगासर कितें बरयलां म्हणल्यार देव आनीक बडी मोयशेक म्हणटा, तुज्या भावाक आरोनाक ह्या जागतावन तूं अभिशेक कर. आनी ह्या जागतावन अभिशेक करतना ह्या जागांक तांचेच मूल बली पेटयतना वस्तूर घालूंक आसा. आनी त्या वस्तुराचेर डिजायन कर. कसलें डिजायन? फुलांचे, सुर्याचे, संद्रेमाचे आनी बकऱ्याचे. ती डिजायन फोटो तूं कंत्रायले ताचेर आसयचे. कित्याक तो जावन असो विंचून काडलो मनीस बलिदान भेटोवंक खंयचे तावन? प्रकृती तावन. ताका तर तांची फोटो, तांचे पितुरां ताच्या वस्त्रार लाय. तें जालें. ताच्या उपरांत रायाचो ग्रंथ, पयलो ग्रंथ अध्याय 6 सगळो चॅप्टर येता 1, 2, 43. थंयसर दावीद राय देवाक एक देवळ बाळूंक चिंतता. पूण देव म्हणटा तूं न्हय, तुवें बांदचें नाका. कित्याक म्हळ्यार तुजे हात रक्तांत मेळे जाल्यात म्हजें मंदीर पवित्र. त्या खातीर पवित्र हातान मात्री म्हाका मंदीर बांदयत, तुवें न्हय. कित्याक तुजे हात झुजोवन रक्तांत मेळे जाल्यात आनी तुजो पूत तें म्हाका बांदून दितलो म्हणून. आनी तो सांगता. आनी सलमांव राय देवळ बांदता. आनी देवळ बांदतना प्रवाद्या मुखांत ह्या सलमांव रायाक देव म्हणटा, देवळाच्या वणटी वयर सिमाची लायान, पाड्यांची, बैलांची, मेंढऱ्याची आनी फुलांची आनी रांदयची पिक्चरां तूं सोडय. कित्याक? कशें एक सिंह झुजतागी आपल्या पिळगे पसत, तशेंच देव झुजतलो. कित्याक पाड्या आनी शिण्याची तांचे रगत पळोवंक आसतलें. कित्याक रांदयची ती जावन आसा प्रकृती जावन आयली उत्पन्ना मनशा कुळाक. खंय आसा? हें पुरा बायबलांत आसा मोगाच्या भाव भयणो, पूण आमकां गोत्तू ना. आनी नेक्स्ट जावन आसा गणन पुस्तक नंबर्स अध्याय 21:4. थंय कितें जाता म्हळ्यार इस्रायल लोक देवान बसयल्ल्या खाना नगराक, खाना शहराक वचय, खाना त्या प्रदेशाक येजे आसले. ते येताना वाटेर ते उपराडटात. खाणातलें पियो नातलें टेन्शन जाता. देवा विरोध, मोयजे विरोध उलयतात. तेदाळ देवाक राग येता. जो कोण देवाचे विरोध उलयता देव शिराप घालता. कसो? विकाळ स्वरूप देव तांच्या मने धाडटा. आनी आत बोब जाता थंय काले करचें, कितें करचें, लोक मरून तसा. आनी तेदाळ मोयजे लागीं ते धांवन येतात. देव म्हणटा मोयजेक एक पितूळचो स्वरूप कर आनी वयर उबार. ताची इमाज कर, वयर उबार. जो कोण केदळ कोण म्हणी स्वरूप साबला, जर ताचेर दिश्ट घालीत जाल्यार हो शब्द पळया, दिश्ट घालीत जाल्यार तो बचाव जातलो. आराधन न्हय, दिश्ट घालीत जाल्यार. हें आमची इमाजी, आमचे फोटो, आमची पैनलां रॉंगी आमी सदां भक्ताची धरतात. कित्याक म्हळ्यार ते मनीस जावन आसले, पूण मनशा वर ते वर्त जिवीत जियेले. आनी आज आमी पातयेता ते सर्गार देव बापाच्या उजव्या कुशी बसल्यात. आनी ते नांवन ताका मान महिमान दिवन तांकां एक व्हडलो स्थानमान मेळ्ळा म्हूण. त्या खातीर पूण आमची सूख कितें म्हळ्यार थोडे बडी आमची सूख आसा मोगा भाव भयणी न्हू. कित्याक म्हळ्यार थोडे बडी संत आंतोन, सान लॉरेन्स, सायबीन माय आनी एक सतपुरा जेजूच्यान वड जातात आमकां. ती आमची सूख. तांकां मान आमी दिता, गौरव आमी दिता, ताका पुजा करना, आराधन करना. आराधन पुजा आमच्या सर्वेस्पोर देवाक एकल्याक मात्री. त्या खातीर आज आमी मिसअंडरस्टँड केला आमी. ओके, आतां तूं गेलो सान लॉरेन्स देव बापा आमकां राख. थंय तो संत आंतोनी सायबा बापा, आंतोनी संत मात्र मनीस आसलो तो देव न्हय. त्या खातीर मोगाळ भाव भयणीनो, खरी एक पळय, जर तर तुमची आंगवण आसा संतांच्या नांवान, आमी कालें करता संतांक आमा पासून विनंती कर म्हणटा. सोम्या जेजूक आमची काकुळट कर म्हणटा. संतां लागीं आमी मागन आमची काकुळट कर म्हणून.
संत लागीं मागच्या आमा पासून विनंती कर कित्याक तूं एक उत्तम मनीस आमा पासून विनंती कर म्हजे पासून माग ती जाणं ताचें कार्य आमचे पासून मागचें आमचें सोडवण करचें न्ही आमचें सोडवण करची एकल्यानच ती सोमयान जेजू न्हू आनी त्या खातीर प्रोटेस्टंट भाव आमकां दुरसतात ह्या प्रॉब्लेम खातीर कुंभगारा विशयान ते दुरसनात तांकांय गोत आसा कुंभगार जावन आसा जेजूची कूड नीज कूड ताचे विशयान ते दुरसनात आनी हें सांगिल्लें प्रोटेस्टंट तो व्हडलो एक पास्टर जावन आसलो बेन हिन इंडियाक आयिल्लो थोड्या वर्सां आदीं आनी तो इंडियाक आयिल्ल्या दळा कोलकत्तात मदर तेरेजाक भेट करून गेल्लो संजेचो टायम तो संजे म्हळ्यार 6-6:30 वरांचे तेदळ तो मदर तेरेजाचो मागण्याचो टायम आनी तो तिच्या मदर तेरेजा कलकत्ता तिच्या घरा पावता आनी बेल मारता म्हणजे ताणें सांगिल्लें येता म्हणून येताना लेट जाल्लो आनी हो पावतना मदर तेरेजा तिच्या कॉन्वेंटाच्या चापलान बसून आसली आनी ती सिस्टर म्हणटा इल्लो वेळ राव आमची मदर मागणें करता आसा रावलो ती भायर येवन आनी ल्हव तो जनेलाच्या आरशान तावन तिळटा ही काले करता ही बायल मनीस सिस्टर भितर म्हणटा ना चापोलाचे लायट पुरो बंद आसले ताबरनाकलाचो लायट सोडलो पूण चापोलांत इतलो पोरजळ आसलो की तो चिंता कित्याक इतलो पोरजळ म्हणून मागीर तो पळयतना ही सिस्टर ही आवय दिंपेर पडून सक्रामेंता मुखार मागणें करनासली आनी त्या दीस तो म्हणटा आमच्या कातोलीक भावांनी आराधन करचो पुजा करचो तो सक्रामेंत तांचो नीज जावन सोमी जेजू प्रसन्न जाता कितले वर्ते एक प्रोटेस्टंट भावातावन पास्टरातावन सांगचें उतर न्ही गी खरेंच कुंभगारांत जेजू आसा त्या खातीर आमी ताका आराधन करता ताका मान दिता पुजा करता तो आमचो देव वय मोगाळ भाव भयणीनो आनी त्या देवाक त्या कुंभगारांत आमी सेवक मंदिराक येता आनी आज शुभ वर्तमानान जेजू मंदीर नितळ करता भितर येता थंय पारवे आयकतात गोरवां आयकतात आनी काल करतात पुरा बिजनेस जावन गेला देवाळो त्या खातीर धोंडायता कित्याक म्हळ्यार ते एक पद्दत आसली मुगाच्या भाव भयणीनो वर्साक एक फावटी म्हणी घरच्या याजमानान त्या जेरुसलेमाक देवळाक येवचें आनी ताची आंगोवन आनी ताणें कितें टॅक्स भरूंक आसा तें बरयचें आनी हे देव कितलो हुशार पळया भायलो लोक येतलो तांणी काले करचें म्हळ्यार तांचे पयशे तांची नाणें ती जायनासली तांची डिनोमिनेशन ते पयशे इंगड आसले करन्सी इंगड आसली हांगा येवन तांणी चेंज करचें आसलें आनी काले करताले ट्रीप बारले 4 पटी चड कांगयताले पयशे ते मोस करतले लोकांक थंय बिजनस थंय जातलें आनी जेजू तांकां भायर धांवडायता आनी तसो जेजू जर तर आज फर्ला फिरगजीक आयल्यार आमकां पळोवन कितें म्हणत तसो जेजू आज फर्ला फिरगजीक आयल्यार कितें म्हणत कितें चिंतीत कितें आशेत आज समी जेजू आमकां पळोवन आमच्या इगर्जींत खंडीत एक म्हणत फर्लासो लोक बरो मिसाक येता मागणें करता तांचें काम ते करतात आनी कितें आशेत पूण जेजू म्हाका दिसता आशेत आमचें बरें मन बरें काळीज न्ही गे बरें मन बरें काळीज ताणें तें दिलां पूण थोड्यो फावटी इल्लेशे स्वार्थ दवरली आमी तें मेळ्ळें केलां इल्लेशे स्वार्थ दवरी इल्ले पथकां दवरी मेळ्ळें केलां पूण आज जेजू त्या खातीर आमकां सांगता सप्टेंबरांत तुमी तुमचें घर क्लीन करतात माळो क्लीन करतात उतो क्लीन करतात आनी कितें करी काडटात आनी आतां ह्या काळज टायमार जेजू आमकां खाणा लाग घेवन म्हणत तुजें काळीज क्लीन कर तुजें मोण इल्लें क्लीन कर पथकीची वेळ सोड बरें तें कर कित्याक तूं बरो मनीस तूं बरो व्यक्ती पाड वाटेर वचनाका जर तर तुजे सांगात कोण पाड वाटेक येताले ताका पाटी हाड तें तुजें कार्य जशें हांवें त्या दीस मंदीर क्लीन केलें गे आज तुजें जिवीत तुजें कुटुंब तुजो वाडो तुजी फिरगज नितळ करूंक तूं ट्राय कर आनी आज मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या फिरगजींत आमचो स्त्रियाचो देव आसा आमी आचरण करता फाल्यां तो वर्ल्ड वुमेन्स डे पूण आज आमी जगात आमचे फिरगजींत करता आनी आमची बायल म्हणचे थोडी बारी सोबीत दिसता कितें युनिफॉर्म घालून आयल्यांत कापडां न्ही गे काल येवन जायतें काम तांणी केलां आमच्या स्त्रियांक आमी अप्रिशिएट करचें कित्याक आमी दादले मनीस आयल्या स्त्री येता अप्रिशिएट करचें तांणी करचें काम कितलो त्याग ती करतात आमच्या घरांत न्ही गे आज जर तुजी बायल आसा ताका अप्रिशिएट कर तुजी भयण आसा अप्रिशिएट कर तुजी वणी आसा अप्रिशिएट कर घरांत चेडू भुरगो अप्रिशिएट कर जर तर तुजी आवय ना मेल्या आसा तिचे पासून आज माग
आज उडास कसो बेस्ट एक चान्स आमच्या स्त्रियां पासून देवाक अर्घ दिवचें आसा आमी कित्याक तितलो सॅक्रिफीस त्याग ती करतात कुटुंबा पासून आनी तशें सांगतना तांकांय एक हांवें आज सांगूंक पडटा आज थोडे फावटी म्हणटा फादर स्त्रियांक तो डोस दिता म्हणून डोस न्ही तुमी करचें काम उत्तम जावन आसा आनी आज तुमी ती युनिफॉर्म पुराय साडी घालून पुराय एकत्तल्याक दितात न्ही आमी बायल्यान एकतल्याक दिसतना आमच्या मनान आनी काळजान आमची चिंतनाय एकच जायचे त्या धडा मात्री एक घर एक फिरगस एक वाडो अभिवृद्धी जाता युनिफॉर्मात आमी एक जाता युनिफॉर्मात आमी इक्वल जाता पूण आमची चिंतना येताना आमी बिरुगाळच्या वाऱ्या बरी जाता कंट्रोल करूंक जाता तें बिरुगाळी फॅनाचे वारें कंट्रोल करूं येत बिरुगाळचे वारें कंट्रोल करूंक जायना थोडे फावटी आमची चिंतना बिरुगाळी बरी जातात एकामेका थाळ पडनात आनी आज मुखाच्या स्त्रिया न्हू तुमकां एक किवी मात म्हणटात आमी तें हांव सांगता तुमी करचें काम तें जावंक पुरो संघ समजतो जावंक पुरो वाडो जावंक पुरो फिरगज सांगाता हाडूंक पळया सांगाता घाला चिन्ना आनी बरी अभिवृद्धी आमी करूंक प्रयत्न करया तेन्ना मात स्वामी जेजू आमच्या कानाडेर म्हणत ओके मंदीर क्लीन आसा आतां हांव येता आमेन उबे रावया आमचो भावार्थ आमी उसारुया सोत म्हणटा देवाक तिसरेच मेळ्ळो पुतून जिवन जालो सर्गाक चडलो सर पवित्रा देवकाच्या उजव्याक बसला थिनांची आनी मेल्यांची मनसूब करून घेतलो सतमंता पवित्रात्म्यान कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पदकांच्या बॉक्साने कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत आमेन भोगाच्या न्हू सर्गीचो बाप आमचो अस्केत कुडी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बळवंत करता ह्याच भावार्थान आमची सर्व मागणी बापाक आमी आतां भेटोवया बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे शिकवण आणि आदर्श मुखान तांच्या तबेन आसलेल्या लोकांक बरी देख दिवंक तशेंच जेजूची वळख विविध क्षेत्रांनी गजावंक तांणी करचो तो मिसाव वाव सुफळ कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आमच्या देशाचे आडळते चलोवच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी संवसारीक रेस्काय आनी अभिलाषेंक तांणी लाभधर अशें मनशा जीव राखचे तसले बरे कायदे आनी कानून रुपीत करूंक तांकां तुज्या सक्तेन बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आमच्या पिरगजेच्या प्रायवंतां आनी पिडेस्तां स्त्रियांचेर तुजी आशिर्वादां घाल तांचे पिडेंत आनी अस्कतकायेन तुज्या पुता जेजूचो दैवीक अनुभव लाभाशे कर अशें तांकां बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा घाल तुजी विस्नार आशिर्वादां ह्या फिरगजेच्या स्त्री संघटन संघाचेर तांणी करचो तो वावर सुफळ कर सर्व स्त्रियो निस्वार्थी मनोभावान एकामेकांतय मोगान आनी त्यागान ह्या फिरगजे खातीर सेवा दिवंक एक बरें मोन आनी उदार काळीज रस म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा देवा दिन जाल्ल्या आमच्या फिरगजेंतल्या स्त्रियांचो उडास आज आमी प्रत्येक तरान काडटा तुज्या गोपांत तांकां आपय तुजे सांगाता सस्नेक सूख भोगिशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा ह्या संवसारी कितल्यो स्त्रियो आश्रमांनी प्रायवंताच्या घरांनी आसरो घेतात तांचेर तूं विश्वासी जा तांची कंत बेजाराय पयस कर दैहीक आनी मानसीक रतीन वळवळनाशें तूं तांकां राखून व्हर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आयच्या ह्या संवसारान चेडू भुरग्या गर्भांत जिवीशी मातशें चड जावन गेला स्त्रियांची मनां उजवाडाय तांचो स्वार्थ ताणें पयस कर एक जिवन सोंचे मोलादीक हातेरां तूं तांकां कर तांची कूड पवित्र मंदीर कर ती नितळ कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक
ह्या एमकरिस्ताच्या मेचा बरी जमलेल्या आम्ही एक करी क्रिस्तांची न्हीची येवन मनशां मोला राखूंक कुडीच्या दुरुपयोगाक जावन पयस रावून नितळची वेची येवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बाप्पा आमचे मायकने आयक एक बरी घडी भर आमी आमच्या दोळ्या दांपुया हात आमी जोडुया आमची खासगी मागणी कुटुंबाची मागणी सैबीन मायेच्या मोजतीन तिच्या नांवान सर्वेस्पराक उबारुया. सर्गींच्या बापा आमची मागणी तो स्वीकार कर. आमच्या नितळची नियमुखांत तुजो अनुभव सदांच आमी जोडूंक फावो कर. हे मागणी आमी करता तुजे पुता जेजूचे नांवी.
बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्पराबो पवित्र देव तुझ्या मंदिरांत एकठांय जावं आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटूं ताच्याच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पीत ताचे बराबर आमकां तुजे जिवे पवित्र मंदिर कर आनी सगळे आमचे जिवीत तुज्या नितळ मोगान काळजाची भक्ती जावं दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पण आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधरा आनी ससनाच्या देवान सर्व काळी आनी सर्वाते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचे काळीज लासतले. तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचे काळीज जळटले. देखून ताणें तुका व्हडे कुशेन आपल्या मरणाचे आनी पुनर्जिवनपणाचे संपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशी भेटयलेली आपली कूड तुज्या महिमेची उत्तम मंदिर म्हणून दाखयलें. तुज्या देणयान हे कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हणून वळखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उनो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयान आनी कयान ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पोवची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयान आनी हांतले पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीकाराची रगन पातकांचे बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशा पसोत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करान. Bawat sogut purgatoria. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सोडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत आमा सोमेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
फ्रांसिस आमच्या बघेवन बाप्पा, पीटर पौल आमच्या गोळी बाप्पा, सगळी आसा की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणा बरोबर सुदारून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळय फोव कर. आम्हा सुमेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता. अहंकार मरे देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजेसूचो पती, भगेवन धर्मता, भगेवन विन्सन पलोटी आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तुज्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुच्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं, तियास जेजू संगता, तियास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका, ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून तुझे आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धैर्य घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजी खुशी सर्गा आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता अशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पळोवन नाका. सर्वेस्परा सर वायटांती आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून राज्य जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवोशनात एकटलांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपात कंदी सुटय. सर्व आकांतांतली वाटय सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक मेळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी कुडान सांबाळ. तुजी येतनाच उडकी सरयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियान. संसाराचे वाकडलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे वाकडलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळे संसाराचे ही पळय देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळे. सर्व आमी ती सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत जिविताक आमकां सांबाळूं.
खुशीर वाटेंतल्यान हांव सरतना मुझे बराबर मेटा काडटा कश्टांची वाट संकताना म्हाका वाटवून तो मुखार येता सोमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना सोमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सोमी संगी आसतना बेबिरात म्हाका ना मुझे सदानी जतन घेता दुस्मानांतल्यान तूं म्हाका राखता मोगान बसून संतोश करता जीवन म्हजें नंदन करता सोमी म्हजो गोडी कितेंच म्हाका उणेना सोमी संगी आसतना बेबिरात म्हाका ना प्रार्थया दयाळ बापा दैवीक जिविताचें जेवण आमी घेतलां तुज्या घरान आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान जेजूचे कुडीन आनी रक्तान दादोशी केल्याय ह्या व्हडा उपकारा पासून आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणान जेजूच्या मरणांत आनी पुना जिवंतपणान आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक बरलेले सने आमकां कर आनी हे परिणयस ह्या फातराच्या मंदिरान पूण आमचे आख्खे जिणेन तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दिय म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी स्त्री संघटनाचो दिवस आचरण करत आसा सर्व सन्यांक आनी सर्व स्त्रियांक तुमकां शुभाशय पाठयतना देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता एक बिझनस सुरू केला लॉरेटो ताचें आज उद्घाटन 10 वरार सर्वांक आमंत्रण आसा दया करून ताका साकारच या जाल्यार ह्या उद्घाटनाक वसा आनी असो फायदो जोडा सन्मान केल्ल्या सन्मान स्वीकार केल्ल्या स्त्रियांक देव बरें करूं सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसनियत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा
आमचे देवा आमच्या स्मरणात बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.